Welcome back. Goa port workers are likely to go on an indefinite strike on 16th April. They have accused the chairperson of MPT, Cyril George, of harassment. There will be a demonstration by the Goa port and dock employees on 8th April. जो आमचो चेअरमॅन आहा तो कामदारांचेर अत्याचार करपाक लागलो आसा. आपणाक जाय ते दादागिरी करता आनी वर्करांक ह्या डिपार्टमेंटांसून त्या डिपार्टमेंटाक घालता. ह्या डिपार्टमेंटान त्या डिपार्टमेंटाक घालपाक आमी ताका रिक्वेस्ट केल्या तूं युनियना कडेन पयलें उलय आनी मॉड्युलिटी तयार कर. तो आमचें कांयच आयकपाक सोदना. हो चेअरमॅन जो हिंगा येयल्लो आहा हो मुर्मुगांव पोर्ट काबार करपाक येयल्लो आसा आनी मुर्मुगांवच्या कामदारांक सगल्यांक रस्त्यार घालपाक येयल्लो आहा. आमी ह्या मुर्मुगांव पोर्टर्साची स्ट्रायक नोटीस सर्व केल्ली आसा. 16 एप्रिलाक एनी मोमेंट आमी स्ट्रायकार वचूंक शकता. तेजे पयलें हांव सगळ्या कामदारांक उलो मारता की 8 तारखेर सकाळीं 9:30 वाजता एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसा कडेन हे डेमॉन्स्ट्रेशन आमी करपाचें आसा. ते डेमॉन्स्ट्रेशन सक्सेस करपाक मुर्मुगांव पोर्टर्साचे सगळे कामदार, सगळे डिपार्टमेंटाचे कामदार, CHLD न्हू पण आख्ख्या 2000 कामदारांनी ह्या डेमॉन्स्ट्रेशनाक येवचें आनी हें डेमॉन्स्ट्रेशन सक्सेस करचें. Power Minister Milind Naik has assured to commence bi-monthly electricity billing within the next 2 months through GEL. Minister was on a visit to Sankhli to hear public grievances. He said that grievances were small in nature but important. Milind Naik said that Power Department is leaving no stone unturned to improve and provide adequate power supply. Minister has till now completed public hearing in 17 constituencies. पॉवर डिपार्टमेंटाचे सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून त्या डिव्हिजनाच्या मनशांक आमच्या इंजिनियरांकय थोडे टायट करप आनी लोकांक कडल्यान डायरेक्टली ग्रीवन्सीस आयकप. आयच्या दिसा पर्यंत म्हाका दिसता 15 ते 17 कॉन्स्टिट्युएन्सी कंप्लीट केला. बारीक लोकांचे बारीक इश्यू खूब आहा पण ते इम्पॉर्टंट विशय आहा आनी ते आमी सोडोवपाचे प्रयत्न करतले. आतां ते जेला कडेन दिवन आमचे गव्हर्मेंट दिवन तेंचे कडेन ऑलमोस्ट विदीन नेक्स्ट म्हाका दिसता 2 म्हयन्या भितर बाय मंथली बिलींग हें 100% जावपाचें. हे कंप्लेन हांव ऑल गोवा सगळे आयकत आसा तांकांय बीन पॉवर डिपार्टमेंटाचें काम ते एकाद्रे फावटी लायट गेली जाल्यार एकाच फावटी गांवान बिवान 4 कोनशाक वयता. जप्प करून ते पावोंक शकना पण तांच्या खातीर व्हेहिकल बीन कितें शॉर्टेज आसल्यार अरेंज करपाची तयारी करपाची केल्या. कारण सगळे लागीं आसा. म्हाका म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी इजी हँडल करपाक मुर्मुगांव पण दोतोर सावंताक ते खूब डिफिकल्ट जाता. म्हाजे कडेन 10 मणीस जाले ताका 50 जाय पडटले. म्हाका कळटा तें आनी तेचेर विचार केलो वयतलो आमी करतले ताका सोल्यूशन. बारीक कामां ते हिशोबान धरल्या. कोणाक स्ट्रीट लायट नासले खंयच्या गांवांत नासले अशे थोडेशे 2-3 गांव आसले जाका अजिबात लायटच नासले आयज पर्यंत. म्हाका दिसता सांखळे हांवें केला तसले कंप्लीट तांकां फूल हे हाडून कितले काणकोण कडेन केला. Holy Saturday was observed by Christian brethren. Easter Vigil, as it is known, is a period between Holy Saturday and Easter Sunday. Catholics pray the whole day and repent for their sins. People are believed to bury their sins in the tomb of Jesus and await being cleansed from evil and sins. Easter Sunday thereafter is a celebration of the resurrection of Jesus Christ. आवयक पूत ना जालो करो पूण आमा पातक्यांक पातकाचे रीण उरले ना. ह्या जेजूच्या फणान बाबा भणीनो आमचे पातक घालुया, आमचे वायट संवय घालुया, आमचे कुसडेपण घालुया आनी हेर वायट जे आमच्या समाजान वसता ते आमी पुरुया आनी मारये भाशेन ताच्या पुनर्जीवनपणाची वाट पळोवन आमी रावया. हीच सायबीण माय, देवाच्या पुताची आवय, आमची आवय, आमचे पासत विनोदी करू, तिची देख आमी घेवया, तिचे भाशेन जेजूच्या पावलांनी आमी चलुया, तिचे भाशेन देवाची खरी शीस आमी जावया. Let's take a short break. Stay tuned.